आमच्या बापा स्वर्गवेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. आयज आमी मान दिवया सायबीण मांयक क्रिस्तांवाचो आलाशिरो. तेचपरी मागुया विन्सेंट वास हाच्या ओत्म्या पासत. बापाचे पुताचे आनी पवित्र ओत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र ओत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल सांतान तुका दवरतेले मोक्षांनी दिवच्या तुका बापान धाडला. सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताका कुतकोर क्रिस्ताका कुतकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर. सोड पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यवंत नित्या आंकवार मारयेक पवित्र सभेचे मायेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. धर्मदूताच्या इतिहासावेलें वाचप. जैतुनाच्या दोंगरार तावन शीश जेरुसल्याक परतले. एका सोनवाराचे वाटे इतलो हो दोंगर जेरुसल्याक लागीं उरता. शारान भितर सोदतोच ते रावताले त्या उंचल्या कुडान गेले. ते पेद्रू, सुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, तोमे, बार्तोलोमेव, मातेव, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी उर्बेवोन सिमाव आनी जाकोबाचो पूत जुदास, जेजूचे माये मारये आनी ताच्या भाव भयणां बरोबर तशेंच येरां ओस्तोरिया सांगाती ते सगळे एकाच मनान मागणें करीत आसले. देवाचें उतर ये. सर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओ चोरया ताणें केली ओ चोरया. शेकांचे प्रीत तुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराच्या मानान खुशाल गितां घोडून गाव. किन्नोऱ्यो हातान दवरून वेगवेगळी वासोंत्रां घेवन सर्वेस्पराक गितां गाव. सर्वेस्पराक गितां गाव. दर्या तोरू पोट भरला दर्याची गायज आयकुया. प्रितूम वसता जिवांनी ताचो आवाज आयकून दी.
Sarvesporak soy, soy, Sarvesporak soy. Sarvesporak soy, soy, Sarvesporak soy. Bhagivontan quar Marie, tu coren sudovaki. Bhagivontan quar Marie, tu coren sudovaki. Sarvesporak soy, soy, Sarvesporak soy. Sarvesporak soy, soy, Sarvesporak soy. Sarvesportum ce soveasu. Zuava pormone Jesu Christa ce subvortoman. Jesu cea cursa ci avoi ci boin Cleofasa ci potin Maria. Ani Magdalena Maria io ubio aslio. Aple avoi canit ce cursi caslelea mogacas și sac polon. Jesu navoic mule. Ostore o tu soput, upran și sac mule, i tu ci avoi, anitia velataun și santica apnaci munghetli. Jesu Christa ce subvordomane, vacani tu ca Christa. Aici mogal băubenino, mai Mariek, povic sobe ci maimun ami vacantau. Mai Maria poletau poilea vatspan, era o storia ani shisa sangata, ekats monan magne kotta. Nialuya, ami disporte magne ekats monan kottau zalyar. Saibid mai amka shikoita, dekin ami disporte magne ekats monan korung sai. Ani aici शुभ वर्तमानाना आम्ही पळत आहोत जेसू खुर्सारून कळटना आपले माय मारयेक आमची माय करता. जेसूक आमी आर्गां दिवया, आमचे माय मारयेक वाखाणुया. आमेन. Sarvespora सृष्टीच्या रोचणारा उदारपणानो उडो भेटोयता प्रेतुमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो ससना ससनांग देवाक सोय ससना ससनांग देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोचणारा उदारपणांदाक सोरो भेटोयताव नकवलेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन ससना ससनांग देवाक सोय
sasnang devak soy. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपूत वेतारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमची आनी आमचे पवित्र सोबेच्या आदाराक सदवेसपूर मानून घेवं. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारये पवित्र सोबेचे मायेंत हांव जोडून घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा स्वयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारूंक तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं सदवेसपूर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सदवेसपुराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सदवेसपुरा पवित्र बापा, सोडपोत वेतारा आनी सासणाच्या देवा, सोदकाली आनी सोदताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओकायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्या आंकवार मारये पवित्र सोबेचे मायेक आमी नमन करतना एकाच ताळ्यान आमी तुका वाखाणटां, तुका वंदितां, तुजी किर्ती पोरपडटां. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुडबीन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक पांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उदेशीं देवदूत आनी स्वर्गींचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतां. Povit, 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 dolbaranco solvespor tu, Surgani संसार morla tuja वैभवान unsurgi tuka soy soy, unsurgi tuka soy soy. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय, उंसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून आनी पवित्र सोड म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोड. आपले खुशेन खुश मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी मोडें. ओ तुमी समेस्ते आतांनी कायात मोची कूड तुमचे पासोत समोर पोची. तेचपरी जेवून जातोच ताणें कास घेतली. तुका ज्ञान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी मोडें. तुमी सोमेस घेयात आनी यांतले पियेयात. ही मोच्या रोगताची खास नव्या आनी सासणी कोराराचे रोगोत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत. ते वारोतेले ते मोच्या उगडासा कोरात.
Bavartaso good porgotuya Jesu melo Jesu জীবন সারা Jesu novyan येतलो बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूचे कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उपरास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवून बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती बागेवोन जुसेतीच्या पोती सांगाता बागेवोन दोन दुतां आनी सतकाली तुका मारावऱ्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा सोर वंडून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन घेवन गावोया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान ओंत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाखातांतली वाटाय कित्याक रासवटची पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओथम्यांक तशेंच कुडी भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान
आसाय म्हूण हांव तुका व्यंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये, म्हज्या काळजांत रावोंक ये. सोडपत्वेदारा आनी काकोतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रुचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दवरिनायत. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीकोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आशेता काळीस म्हजें स्वादीक येण्याक तुज्या, राखून रावता दिसपटें मेळूंक मोगाक म्हज्या. तारेलां तुज्या रोगताक कात जेजू काळीस म्हजें, खुरसार तुज्या म्हाका सोड. इतलेंच हांवें मागचें. प्रार्थुया. कणवळे बापा, भाग्यवंत आंकवार मारयेक, पवित्र सोबेचे मायेक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सुर्गेच्या जेवणान दादोशी केल्याय. देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सुरगुंडाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सदवेस्पोर तुमचे सवें आसूं. सोडपोतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मारिया माय पवित्र सोबेची, खोता बीन सोलमोलेरी. मारिया माय जेजूची, मारिया माय मोची. मारिया दो बापाची, पोतीन गे तूं आत्म्याची. मारिया माय पुताची, मारिया माय मोची. बहुदुर्लभ तुझें नांव, काळजान म्हज्या ओंपता. मोगा वळथी गोडसाण, जिबेर म्हजे खेळयता. मोगाची माय मोची, तुझे वेंगेंत रिगता. मारिया मारिया मारिया, मारिया मोची माय. मारिया मारिया मारिया, मारिया मोची माय. मोगाळ भाव भयणीनो, भाग्यवंत आंकवार मारी, पवित्र सोबेची माय, ही परब खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयतां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं.
आनी आमचेर भरपूर बेसांव तूं आमेन.